इंगोवा बातमीपत्रात आपलं पुन्हा एकदा स्वागत. जलस्रोत खात्यातर्फे सोनारबाग उसगाव इथे खांडेपार नदीवरील बंधाऱ्याचं काम 2 मे पासून पोलीस बंदोबस्तात सुरू करण्यात येणार आहे. स्थानिकांचा या प्रकल्पाला विरोध आहे. माझे नाव रोहन नाईक आणि उसगाव गावचा एक साहित्य जाण असा. आम्ही आज फोंडा पोलीस स्टेशनात PI एक मेमोरँडम घेऊन गेले की उसगाव सोनारबाग मुर्डी खांडेपार बॅरेज डॅम येत आहे त्या बॅरेजीक आमकां सगळ्या लोकांचो उपयोग आसा. कारण इयरली तो एरिया सहमत जाता. सहमत जाल्ल्या कारणान हे डॅम घातले वयतले लोकांक थंय सगळ्या लोकांक फेस करचो पडटा. आनी आमी RTA घालून सगळे डॉक्युमेंटेशन काडला हेजे बॅरेजीक. टोटली इलिगल प्रोसेस आसा. कित्याक तेंच्यांनी लिगल प्रोसेस हो करूंक ना आनी फाल्यां ते लोक हे पुलीस प्रोटेक्शन घेवन काम चालू करपाचे कोण कॉन्ट्रॅक्टर म्हणून आमी PI मेळपाक आयिल्ले. आनी आमी ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतसून तांकां मॅसेज दिवपाक सोदता. तुम्ही पोलीस हाडा जाल्यार मिलिटरी हाडा. आमी लोक फाटी सरपाचे ना. कितें जाता जावं कारण आमी डॅम घातलो थंय उदक भरतलें आनी आमी वर्सान वर्स लोकांक त्रास जातलो. करोया मरो डू ऑर डाय आमचो स्लोगन आसतलो आनी आमी फाल्यां कशेंच तुमकां थंय काम करूंक दिवचे ना. जेन्ना फ्लड येता तेन्ना फर्स्ट बुडटा ते ST लोक मुड्डी वाडा धर जर गाडी सोनारबाग खांदर हांगा सगळ्या ST लोकांक पयलीं लागता. आनी हो जो प्रोजेक्ट येता तो ST फंडांतल्यान फंड रेज यूज केला तेका आनी ते उदक थंय लोकांक पिवपाक व्हरोन दितले. पूण आमी तेजे सगळी स्टडी केल्ली आसा. हे लोकांक उदक पिवपा खातीर न्हू हे खंय तरी एक प्रोजेक्टा ते यूज करपा खातीर उदक व्हरता. आमचो त्या लोकांचे एरियेक आमच्या लोकांच्यो टेनंटेड लँड आसा आनी टेनंटेड लँडान एज पर एक्ट इंडियन लँड रेग्युलेशन एक्ट जो आसा तो त्या एक्टा प्रमाणे कन्स्ट्रक्शन ते साठी कांयच करूं शकना. पूण हेंच्यांनी आतां तो टेनंटेड लँडान प्रोजेक्ट हाडला. प्लस तांकां जेन्ना पास जातले रोडा वयल्यान भितर वयतले डॅमार तेन्ना ST लोकांचे टेनंटेड लँड आसा ते हितूंतल्यान तांकां वयचें पडटलें. पूण आमी थंय तांकां वचोंक दिवचो ना. आमचो तांकां विरोध आसतलो. आमी तांकां दिवचो ना. जाता तें जावं पूण आमी हो प्रोजेक्ट तांकां आमच्या गांवान येवन दिवचो ना. कारण आमचो गांव बुडटा. आमी जे त्रास भोगता ते आमकां खबर आसा ते हांकां खबर ना. हे येयल्या कोण ते प्रोजेक्ट घालतले आनी आपल्या गांवान वचून न्हिदतले. पूण आमकां हांगासर मरचें पडटलें. दीस रात जे कश्ट करता आमी आमचे पोट भरपाचें आनी जिवन फुडें जगपा खातीर ते आमचे एका दिसान कश्ट जाता बुट्टी येवन. आनी हे जर परत जर तेंच्यांनी केले जायत जाल्यार हे जिवनभर आमकां हे गांव सोडून पावचो पडटलो. ही परिस्थिती आमची येतली. त्या लागून आमकां कितें जाता तें जावं आमी हो प्रोजेक्ट कसोच येवपाक दिवचो ना. लास्ट 21 बुट्टी येयलोली तेन्ना आमची घर मोडून सारकें काबार जालें. तेन्ना गोवोरमेंटान आमकां कांय दिवं ना. सद्याक तेणी आतां हो पळय डॅम तेणी प्रपोज केला थिंगा तो हाय टायड आनी लो टायड लागता. ते आतां कंप्लिटली तेंगेले इनलिगल आसा तो डॅम. ते सलायन वॉटराक घालता. सलायन वॉटराक घायले कारणान आमची वयर मँग्रोव्ज आसा. मँग्रोव्ज आसा ती सगळीं आख्खी काबार जातलीं आनी आमी सॉयल इरोजन जातले. धोडी आमची कोसळटल्यो. सगळीं आमची भाटां वेसां सगळीं उदकान वयतलीं आनी लोक खुबे काडून आपली जगता. कितलोसो लोक थंय खुबी बिबी काडून जगता ते खुबी तेय आमचे मरतले. कित्याक तेंकां खारें उदक जाय पडटा. मँग्रोव्ज आसा तेंकांय खारें उदक जाय पडटा. आनीक तिसरी म्हणल्यार आमची सगळीं शेतान भाटांय बुडोन उडोवन सगळें आख्खी काबार जातलें आनी आमकां एवरी टायम आमकां हे त्रास सोंसचे पडटले. तेन्ना आमचो सगळ्या लोकांचो विरोध आसा. आमी ग्रामसभा जाल्ली. आमी ग्रामसभेकूय आख्खो विरोध केलो आनी पंचायतीक आमी सांगून दिल्लें आसा. आनी पंचायतूय एग्री जाल्ले आसा आमकां प्रोजेक्ट नाका. हो आतां प्रोजेक्ट ते बाय फोर्स करता आनी तो प्रोजेक्ट टोटली इनलिगल आसा. तेन्ना आमी हो प्रोजेक्ट जावंक दिवचे ना. 2021 जेन्ना फ्लड येयल्लें तेन्ना कोणूच आमकां सपोर्टाक नासलो. आमचे गांवकार एकमेकाक हॅल्प करून एकमेकाक वाटयले तेन्ना गोवर्मेंट नासलो आनी तेन्ना इवन कोण आमकां कोणाचो सपोर्ट नासलो. ताका लागून आमचो फूल ओपोज आसा ह्या प्रोजेक्टाक. आमी हो प्रोजेक्ट जावपाक दिवचो ना. हो जो प्रोजेक्ट येता तो सियाझडा कडेन तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें WRD जे कोण जे प्रोजेक्ट घालता ते गांवच्या लोकां कडेन डिस्कस करा आनी तेंचो प्रोब्लम कितें आसा तो अंडरस्टँड करून घे आनी मागीर फुडें तुमी चला म्हणून. पूण तेंच्यांनी केलें ना. आमचे खुबे आसा थंय. खुबे काडून लोक आपलें जिवन जगता. नुस्तें धरून तेजेर आपलें जिवन जगता. कितें तें जर हें जर तेंच्यांनी उदक हाडयलें जायत जाल्यार खारें उदक आनी हेचें जें तेंचो मिक्स जाता तें उदक हांगा जावचो ना आनी तो इकोलॉजिकल बॅलन्स आसा तो उरचो ना. सगळो बिगडटलो आनी सगळें हें नुस्तें आनी खुबे सगळें वयतले. आमचें जें जिवन आसा तें सामकें हांगा नर्क करून उडयतलें. तेन्ना आमकां हो प्रोजेक्ट थंय हांगा नाका. आयज सांगपाचें म्हणल्यार म्हाज्या वांगडान WRDन एक बंधारो प्रपोज केल्लो आसा. तो बंधारो आमकां इतलो इफेक्टेड आसा
सगळ्या लोकांक तरी खबर आसा गांव 2021 असो फ्लड येयल्लो सगळ्या लोकांक इतले त्रास जाल्ले त्या लोकांनी त्याच्या खातीर लोकांनी हो पंचायत फूल ओपोज केल्लो आसा आनी ही आमची एवरी इयर आमची हीच परिस्थिती आसता तरी पूण आतां आमी इतले ओपोज करून सुद्दां आमचो बंधारो करपाचे हें आसा तेंचो कोणाचो करपाचो प्लॅन आसा ताका लागून आतां फाल्यां सकाळीं फाल्यां म्हणटा ते 2 तारखेक येतले आनी बंधारो आमी पुलीस फोर्सान करतले आमी ग्रामसभेक ठराव घेतला आसा सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटाक आमी ऑप्शन दिल्ले आसा तरी पूण हें आमचो बंधारो करपाक सोदता हेजें आमकां एक कारण कळना आनी तें सांगता कितें लोकल पर्पजा खातीर आमी करता म्हणटा लोकांच्या आग्रहा खातीर करता म्हणटा जर खंयच्या लोकला खातीर करता न्ही जाल्यार कोण लोकल आसा आमच्या गांवांत तरी कोणाकूच नाका जे खंयच्या लोकांक खातीर करता पळय तेंच्या गांवांत तुमी वचून करा आमचो कांयच प्रॉब्लम ना तुमी चला तेंच्या गांवांत तो बंधारो करा आमचो एकूय प्रॉब्लम ना बंधारो तुमकां उदकाक लागो जायो आमकां आमी ओपोज करिना पूण ज्या लोकांक जाय पळय थंय थंय वचून करचो तो तुमी ऑलरेडी पळयल्लें आसा आमच्या गांवांत ही स्थिती कितें आसा पळय ती एवरी इयर सांगपाची आनी सांगपाची स्पेशली सांगपाची कोणाक गरज ना आमी ह्या लोकांक आमचो बंधारो नाका हो आनी आमी खंयच्या परिस्थितीन बंधारो जावपाक दिवपाना